आयला आमचे अंजली वेळीप हाचो प्रचार करपा खातीर ह्या मतदारसंघातल्यान आतांच नुकतेच तेंचें भाशण जालें बाब सुभाष फळदेसाय बाबू कवळेकर आमच्या मदीं बाब नरेंद्र सावयकर आतां नगरसन गेले एक्स जिल्हा पंचायतीचे सदस्य हांगासर आसात व्यासपीठाचेर आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष फक्त ताळयो मारून जावच्यो ना नेटान म्हज्या बरोबर मातशी घोषणा दियात भारत माता की जय वंदे मातरम भारतीय जनता पार्टीचा जय सो मोदी जी आप आगे बढ़ो हम तुम्हारे साथ हैं हम तुम्हारे साथ हैं हम तुम्हारे साथ हैं 22 मातशे गणित आमचे चुकला तेजो वचपो भरून काडपा खातीर आमकां आतां दाखोवन दिवपाक जाय आनी आतां दाखोवन दिता आसतना आमकां 27ची तयारी करपाक जाय 27क फक्त एकूच वर्स उरलां हांव परत सांगता आमकां बरेच जाण म्हणजे फाटलीं 3-4 वर्सां जालीं हांगासर काँग्रेसीचो आमदार निवडून येयल्ल्या कारणान वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो सतवणुच्यो वागणूक म्हणजे आमच्या कार्यकर्त्यांक दिवपाक लागला नो डावट आपल्या परीन खंयसर दिसता थंयसर वेगवेगळे सतवणूक कशी करप ही काँग्रेसी कडल्यान शिकची पयलींय केला तेंच्यांनी आनी आतांय करतात हांवें स्पश्ट कित्याक सांगता फाटले फावटी जर तुमी मातशें गणीत चुकोवंक नासलें जाल्यार आज बाबू कॅबिनेटांत आसलो आनी हांव तितूर वचना हांवें कित्याक सांगता आपल्या हक्काचो आमदार जो पर्यंत ना आपलो आमदार जो पर्यंत ना तो पर्यंत कार्यकर्त्यांक सफर जावचें पडटा आनी आज बाबू बरोबर आयिल्ले काँग्रेसींतल्यान भारतीय जनता पार्टीत आयिल्ले आनी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हे दोगूय जाण आज सफर जाता पण FRA एक्टाच्या अंतर्गत तुमची सनद तुमकां मेळटली हे उतर आहा म्हज्या घराचो जेणी फॉर्म भरला तेका तेजें घर हे तेज्या नांवार करून दिवपाचें 27च्या इलेक्शनाक वयच्या पयलीं ताजें घर तेज्या नांवार जातलें हे उतर म्हजें हांव बेश्ट सांगना फुडल्या फावटी मिटिंगेक येता तेन्ना जाय जाल्यार विचारात कारण काँग्रेसवाल्या सारखे फोटींग सांगपाची म्हाका संवय ना आनी जेंच्यांनी विरोध केला जेंच्यांनी डेव्हलपमेंटाक विरोध केला जेंच्यांनी म्हज्या घराक विरोध केला अशा लोकांक थारो दिवपाची गरज ना हांव तुमकां सगळ्या जाणांक आव्हान करता येता त्या 20 तारखेक तुमी मोठ्या प्रमाणात मतदान हे कमळाक करात तुमच्या तशें पळोवंक वचत जाल्यार केप्याक 4 मतदारसंघ लागता आनी दाखोवन दियात हे 4 मतदारसंघ जिखल्या उपरांत आमकां 27 आमी परत एकदा विधानसभेची तयारी ही आताच चालू केल्या हे तुम्ही सगळ्यांच्या मदीं झगडी लावन दवरप हे आयज पर्यंत तेंचें काम आसा म्हणून म्हज्या सगळ्या भाव आनी भयणीक हांव सांगपाक आयला काँग्रेसीचेर विश्वास दवरूं नाकात तांकां सामान्य मनशाचे बारीक मनशाचे बरें जाल्लें केन्ना नाका म्हणून तुमी ह्या फावटी आनी फुडलेय फावटी हांव आतांच सांगता कमळाचेर मतदान करात ज्या सरकारात केंद्रातल्यो आनी राज्यातल्यो योजना तुमच्या पर्यंत पावयल्या ह्या जिल्हा पंचायतीच्या निमित्तान दाखोवन दिवया की हांगातली सगळी जनता ही भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा आमी शॉर्ट टर्म विचार करिना आमी विचार करता फुडल्या 25 वर्सांचो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे विकसीत भारत 2047 म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांचें स्वप्न आमच्या मुखार दवरता आज जी आमची धाकटी भुरगीं आसा जी 10 वर्सांची भुरग्यां फुडली जेन्ना 35 वर्सांची जातली त्या भुरग्यांचो विचार करता आनी तेकाच लागून आमी म्हणटा की विकसीत भारत 2047च्या सकयल विकसीत गोवा 2037 हे कशें तयार जावचें म्हणजे ते धाकले भुरगे जे आसा पळय न्ही ते आज 5 वर्सांचे आसत जाल्यार 25 म्हणजे फुडल्या 30 वर्सांचे ते जेन्ना जातले तेन्ना तेजें फ्युचर कशें आसचें हेजो विचार आयज आमी करता मुख्यमंत्री जाल्या पासून पळयतालो ते लोकांच्या घरांचे प्रश्न खूब मोठ्या प्रमाणात आसात कदाचित तुमच्या मतदारसंघात कोण कोणाचेर केसी घालिना दिसतले मातशे बरे लोक आहा शहरान येयले मातशे बरे आहा एकामेकाक म्हणून घालिनात शहरान कितें जालां खबर आहा आपल्याच घालीत आसात सगळे एकामेकाचेर केसी घालून सगळ्यांची घरां वेगवेगळ्यांची घरां कोर्टात मोडपाच्यो ऑर्डरी दिवपाक सुरू केल्या म्हणून आज जरी तुमी तुमचें घर आमी म्हणटा म्हजें घर ही स्कीम कित्याक तुमकां जर हांवें कोणायकूय विचारलें तुमचें घर हें कायदेशीर आसा हो म्हणपी डॉक्युमेंट कितें आहा तुमच्या कडेन पंचायतीची रिसिप्ट हावस टॅक्स पे करता ती रिसिप्ट हाज्या पलीकडे कितें आसा कांयच ना आनीक थोड्या जाणांक जर हांवें विचारलें म्हणटली मांवाचें नांव आहा 1/14 उताराचेर थोड्या जाणांच्या बरोबर काय न्ही थोड्या जाणांच्या बापायचें आज्याचें कोणाचें तरी नांव आसतलें 1/14 उताराचेर ओके हाज्या पलीकडे दुसरो डॉक्युमेंट ना आतां जर तें घर बांदूंक वचत जाल्यार ताका हावजींग लोन मेळना
हावजिंग लोन मेळना खंयच्यान घर बांदतलो आनी बारीकशे त्या खातीर म्हणजे ही जी सगळी घरां आहा ही कायदेशीर करपाक जाय. थोड्यांची घरां कोमुदादीच्या प्रॉपर्टीज आसतली, थोड्यांची घरां गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीज आसा, म्हणजे जशी फॉरेस्टात आसा तशीच ती गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीज आसा. थोड्यांची घरां रेव्हेन्यू प्रॉपर्टीज आसा, थोड्या जाणांची घरां भाटकाराच्या जागेत आसा काय ना? भाटकार टॉयलेट बांदपाक सुद्दां एनओसी दिना, पायवाट वचपाक एनओसी दिना. अरे कितले दीस पोर्तुगीज गेले, 60 वर्सां सोंपली, 3 पिढयो जाल्यो, तरी आमच्या घरात टॉयलेट बांदतलो जाल्यार एनओसी मागपाक जाय, वाट मेळटली जाल्यार एनओसी बांदपाक जाय, सादें घर आमच्या नांवार जायना. म्हणजे फायदो कितें ते स्वतंत्र जावन? कसलें स्वतंत्र तर तें? म्हणून आमी सांगलें की म्हजें घर जे पुर्वजात घर आसा, म्हज्या आज्याचें घर, बापायचें घर, हे म्हज्या नांवार जावपाक जाय, ती जमीन म्हज्या नांवार जावपाक जाय. म्हाका परत घर बांदतलो आसत जाल्यार तें कायदेशीर जावपाक जाय. हाच्या खातीर म्हजे घर इस्की मांडली. विरोध केला. अरे तुजो बंगलो आसतलो, तूं बंगल्यात रावता आसतलो म्हणून सामान्य मनशाच्या घराक विरोध करता? अरे बारीक मनशाचें घर जे तेज्या नांवार जाता आसत जाल्यार तुज्या पोटांत कित्याक दुखता? तुज्या पोटांत कित्याक दिसता? कित्याक म्हाका सांग. अरे विचारपाक जाय तुमी. अरे मुख्यमंत्री जर दिसता रातच्या 11 वरांचेर म्हाज्या घरा नांवाचें बिल असेंब्लीत मांडटा, हांवें सांगलें डिस्कशन करात. तुमकां कित्याक चुका ती सांगात. तुमच्या बंगले कायदेशीर करून येवंक ना. म्हाज्या बारीक समाजातल्या लोकांचे बारीकशे 200 स्क्वेअर मिटर असलेले घर हे कायदेशीर करपा खातीर हांवें बिल मांडला. तर हांच्यांनी विरोध केलो. तो एकट्यान बिल पिंजले आनी सभापतीचेर उडयले. कितें समजता तुमी? तुमकां सांगलें हांवें डिस्कशन करात म्हणून. तुमकां कितें विचारपाक जाय तें विचारात. अरे आमी कायदो मांडला, कायद्यान डिस्कशन करपाक जाय. हे वेलान धांवून येयले, हे म्हजेर धांवून येयले, हे सभापतीचेर धांवून गेले. तुमी जर टीव्ही पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें. ते दिसाचे काडून पळयात. इतक्याचेर रावंक ना. हांच्यांनी दिसाची असेंब्ली बंद करपाक. कित्याक? हेंकां म्हजें घर हे तुमच्या नांवार केल्लें नाका, बारीक मनशाच्या नांवाचेर घर केल्लें नाका, बारीक मनशाचें घर सुदारलेलें नाका, बारीक मनशाचेर तो जागो नांवार जाल्लो हेंकां नाका. हेंकां अशेंच चांगडेत दवरपाक जाय. आनी आमी म्हटलें की म्हजें घर त्या सामान्य मनशाच्या एसटी आसतलो, एससी आसतलो, ओबीसी आसतलो, ताच्या नांवार आयज पर्यंत घर जावंक ना, तें घर तेच्या नांवार करचें. हांच्यांनी विधानसभेत विरोध केलो. विधानसभेत म्हाका कितें कितें म्हटलें, विधानसभेच्या भायर येवन बसले. परत थंयसरूय बी म्हाका गाळी चोल्यो. म्हाका गाळी घेवपाची तयारी आहा. म्हज्या लोकां खातीर म्हाका गाळी घेवपाची तयारी आसा. म्हज्या लोकांची घरां क्लियर जाल्ली म्हाका जाय. त्या खातीर आतां काँग्रेसीक कोण उबो रावला ताका विचारात. तो तुमच्या घरा कडेन येयल्या उपरांत विचारल्या शिवाय रावं नाकात. तुज्या आमदारान म्हज्या घराक कित्याक विरोध केल्लो तो पयलीं सांग म्हणपाचो. मागीर मत मार, मागीर मत माग. त्या खातीर हांव तुमकां सांगपाक आयला. हांव चड वेळ उलोवतना हांव फक्त इतकेंच सांगपाक आयला. बट त्या सगळ्यांचो तुमचो सपोर्ट आनी तुमचो आधार हो चड मेजॉरिटीन मोठ्या प्रमाणात आमकां हांगासल्यान कमळाक जिखोवपा खातीर आनी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन विकसीत भारत 2047 करपा खातीर आनी गोंय विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर, गोंय आमच्या फुडारा खातीर तुमचे एक मत जे आसा हे आमच्या भुरग्यांचो फुडार ठरयतले. तुमचे एक मत जे आसा हे गोंयचो फुडार ठरयतले. तुमचे एक मत कमळा खातीर जे आसा हे म्हजें घर कायदेशीर करतले. तुमचे एक मत जे आसा हे अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय तत्वाचेर काम करतले. तुमचे कमळाक दिल्ले मत जे आसा हे स्वयंपूर्ण गोंय करतले. हांगासल्या प्रत्येक आमच्या युवा आनी महिला भगिनीक ताकद दितले त्यांच्या पायार उबे रावपाची. आणि ताकाच लागून तुमकां आव्हान करता हांव. परत एकदा येता त्या 20 तारखेक मोठ्या प्रमाणात मतदान जे आसा हे कमळाचेर करात आणि आमचे हांगाले दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा हे मोठ्या प्रमाणात तुम्ही निवडून हाडात. हाडटले काय ना? हाडटले जाल्यार दोनूय हात उखलून म्हज्या बरोबर वंदे भारतीय जनता पार्टीचा खूप खूप धन्यवाद. हम तुम्हारे साथ हैं. देव बरो करूं. ऑनरेबल सी पार्टी खंय आयकल्ले की विरोधी पक्ष नेता जे आसात तेन्ना त्यांचो खासदार जो आसा तो खंय तेंच्या मिटिंगेक बुलय खंय. अरे ते दोन्ही कॅन्डिडेट कसले, दोन्ही कॅन्डिडेट पयलींच डिक्लेअर झाले म्हणून बीजेपी जिंकले म्हणून. म्हणजे खोला आणि बारशा पहिले डिक्लेअर झाला मरे अशा पद्दतीन जमीन आसपाचो फरक आसा म्हणून. पण तांकां खबर आसा की हे पावटी आमची जी जशी पयली जाल्ली तशी जाता. भावना चड टायम घेवचे पयलीं आमचे व्हडले बाब जे आसात तांकां मुद्दम सांगन दिसता की तेमी बुके घेवन आसात मुख्यमंत्र्याक दिवपाक. तेमी मुख्यमंत्र्याक बुके दिवचो. भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा बरो एकच शेवटचा एकच मुलेंतल्यान दवरतलो. सीएम येयल्ले आसात आनी ते सांगतलेच. पूण हांव थोडक्यात तुमकां सांगता जे अनेक तेंचे कडेन तेंचे बरोबर उपमुख्यमंत्री म्हणून कठीण काळाक हांवें काम करून ताणें पळयल्लें आसा. कोविडाच्या महामारी भितर तेमी
सगळे वाटेनी त्रास असताना टुरिझम बंद, मायनिंग बंद, हे सगळे असताना सुद्धा आणि भयानक महामारी ही पहिलीच नवी, कोणा काही खबर ना, त्या टायमार सुद्धा सक्षम भूमिका जे एक अनुभवी मुख्यमंत्र्या भाशेन त्यांनी आमी काम केल्लें हांव लागींसान पळय. केन्नाच कोणाक ना म्हणजे कमी करून दिलें ना अशे पद्दतीन मुख्यमंत्री त्या टायमार केल्लें. आनी आतां तर पळयात, आतां तेमी एका परत एक आख्खे गोंयचो विचार करून, गोंयची जनतेचो विचार करून आयज अनेक स्किमी काडल्यो. आणि अनेक स्किमी भितर एक मोठ्यांतली मोठी स्कीम म्हणजे म्हजें घर, स्वताचें घर. भावान हे ते सांगतालेच, पूण हे म्हजें घर ही बारीक गजाल न्ही. आज कोणी हाजो हेच्या पयलीं कोणी विचार केलो ना. म्हजें घर आज आमच्या गांवांत सुद्धा घरां आसात. आमकां दिसता की आमची घरां सगळें रेग्युलर आसा म्हणून. आमी आमची घरां खंय जागो आसा ती घर बांदतात. आमकां दिसता की कांय ना, टेन्शन ना, आमचे कडेन उदक लायट सगळें आसा, घर नंबरय आसा. पूण भावान जो पर्यंत कोण आमकां ऑब्जेक्शन कोण कंप्लेन करना तो पर्यंत ते सुरक्षीत आसा. जर कंप्लेन करीत जाल्यार आमकां ते लिगल आसा म्हणून पंचायत सांगूंक शकना. कित्याक ते झोनींग केल्लें आसना, ती बघ सगळें काही सनद तेजेडे आसनात. म्हणजे आयज सगळी गजाली जी कोमुंदात लँड आसतली, भाटकाराची लँड आसतली, आपली घरां 14चे पयलीं आसतली किंवा 72चे पयलीं आसतली, अनेक गजाली सगळ्यांक समान घेवन जांकां प्रत्येकाक एक कसली ती घराची टांगती तलवार उरची न्ही अशे पद्दतीन तेमी आज प्रिकॉशन घेतले आसा. प्रत्येक घराक मालकी आहा तुमकां खबर आसतली. आतां जेन्ना नवें घर कोण तरी बांदता, नवें प्लॉट कोण घेता, तो पयलीं चिंतता की खंय तरी आपलो प्लॉट सेटलमेंट जावपाक जाय. सेटलमेंट करप, तेजे उपरांत 4 फायली घालप आनी सगळें घेवन हें करप आसता. पूण तेमकां तशें ह्या लोकांनी केलें ना. पूण त्या सुद्दां गजाली आयज आमकां दिल्ले आसात. हांव चड टायम घेवचे पयलीं बरो चड टायम घेवचो ना. हेजे उपरांत समाज कल्याण खात्याचे मंत्री तशेंच मुख्यमंत्री यांचे उलोवप जातलें. पूण आयज जशेंच आज बाय अंजलीनी उल्लेख केलो की आपूण मोरपिला गांवांक भोंवप जालें, बार्शी गांवांक तेमी कंप्लीट केलें. आयज तेंचो शेवटचो हांगा रावपान वेळीवाडा आनी बरमळे म्हणल्यार गांव हे ते भोंवल्ले आसात. लगभग त्यांनी 2 पंचायती कंप्लीट केल्ले आसात. तिसरी पंचायत जी आसा ती फातर्पात, थंय आमी फाल्यां दवरले आसात. फातर्पेचे आमचे कार्यकर्ते आसात. तुमकां एक सांगता की फाल्यां आमी 8:30 वरांचेर फातर्पात जमतले. तेजे उपरांत आमी सगळे कडेन डोर टू डोर वयतले. आनी तेजे उपरांत म्हाका दिसता आयतार सोमार त्या भागांनी जे आमच्या आनी म्हाका 2 पंचायत पडटा, जो आमदार सुभाष फडणवीस आसा तेणी दीस घेतले आसा फुडले. म्हणटकीच आनी फुडल्या 2-4 दिसां भितर फेरी आमची कंप्लीट जातली. पूण ज्या पद्दतीन ज्या कडेन वचप जाता, ज्या कडेन लोकांचो रिस्पॉन्स मेळटा, त्या प्रमाणे एक नक्कीच उमेदवाराक सुद्दां दिसली पळय की आपूण 3000चे वर जिखतले म्हणल्यार. कित्याक लोकांक जेन्ना घरांनी वयता आसतना जो रिस्पॉन्स मेळटा त्या वरून कळटा. अण्णा तेजे घरकार आसात, अण्णा जे आसा आमचे अर्जुन वेळी एक्स सरपंच आमचे, ते बरे सोशल आसात, तेमी खुबशे काम केल्ले आसात. कुशाली बाब आमचे मोरपिल्लाचे एक आदले सरपंच हांगा आसात, कुशाली कुशवेळी. म्हणटकीच व्हडले बाबाचे म्हणल्यार आमचे झेडपीचे सहकार्य जे आसात तेमी तेचे खंबीरपणे तेचे फाटले आसा. आमी आसातच, पूण तो बी खंबीरपणे आसा. आनी सगळ्यांनी एक विडो हाती घेतलो आसा की खंयच्याय पद्दतीन बाय अंजलीक भरघोस मतांनी निवडून हाडपा जाय, निवडून दिवपा जाय. पॅनल आसतलें जशें आतां आसा. आनी हे सगळें काम करता. काम इतले खातीर जाल्लें आसा की आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी केल्लें कार्य, ज्या पद्दतीन गोंय फुडें व्हरता आसतना ते कसलेच भेदभाव करनासतना सगळ्यांक बरोबर घेवन वयतात आनी गोंयाक उंचली पावंड्याचेर व्हरपाचें ते काम करीत आसात. पक्षाचे कार्य आमचा जे आसा ते उल्लेखनीय आसा. ते आमचे अध्यक्ष दामू नाईक आसतले किंवा जनरल सेक्रेटरी आसतले किंवा आदले जनरल सेक्रेटरी आसतले किंवा बाकी सगळे पदाधिकारी आसतले जे बऱ्यापैकी काम करीत आसा की पक्षाक मजबूत करपाक. आनी हेची सगळी कामाची पावती, कार्याची उपलब्धी आज वसत थंय आमकां दिश्टी पडटा. म्हणून म्हाका कोणा कडेन वैयक्तीक उलोवपाचें ना. जे आतां हांगाचे उमेदवार जे आसात तेचे म्हाका वैयक्तीक उलोवपा नाका. पूण जर तुम्ही पळयत जाल्यार कळटलें त्या उमेदवाराचे किंवा त्यांचे कार्य किंवा त्यांच्या घरकाराचें कार्य. पर ताका हांवें आयकले ते प्रमाणे एक आपल्याच गांवांत भोंवता आसतना त्या भुरग्यांक ताका काही भुरग्यांक ताका प्रश्न विचारलो. जो उमेदवार जो आसा त्या उमेदवाराची मिस्टर जे आसात ते म्हाका दिसता पेंटाचें काम करतात. ते कोणी तरी दारा गेले कडेन विचारले, अरे तूं जे 8 लोक आसात काम करपाक, पूण 8 तुजो एकय गोंयकार, एकय आमच्या गांवचो भुरगो ना म्हणून. एकय गांवची भुरगीं ना. तुवें 8 भुरगीं भायले हायर केल्ले आसात. 1000 संजय कारण बरें हांव उलयता ते म्हणटकीच सगळे भुरगे आसात तुवें भायले आसतात. तो तेच्या गांवचोच.
म्हणजे सगळे भुरगे भायले आसात आनी तूं इलेक्शन बसता एटलिस्ट तूं आतां इलेक्शनाच्या पयलीं जर तूं त्या भुरग्यांक जर तूं कामाक भायले हाडपा सोडून गांवचे दवरले जाल्यार तुजे वर ते हक्कान भोंवता आसले आनी म्हणटा आसले की म्हणपा तुका मेळटा आसलें की आपूण 8 जाणां कामां लायले म्हण ते तूं आनी खंयसर भुरग्यांक आवटसायडर भुरग्यांक दवरलात आनी अशें म्हणजे अशे पद्दतीन त्या कॅन्डिडेटाचें कांयच कंट्रिब्युशन ना उलट आमचे बाय अंजलीबाई तितली जरी फुडें इलेक्शनाक पयलीं फावटी आसली जाल्यार बाबा अण्णाचें आमचें काम खूब आसा अण्णांनी आमच्या रावपणा भितर ते निवडून येयल्ले आसात सरपंच जाल्ले आसात आतां ते पक्षाचे आमचे जनरल सेक्रेटरी आसात मंडळाचे आनी कारी बऱ्यापैकी जनरल सेक्रेटरी आमचे दयेचे आनी ते दोगूय जनरल सेक्रेटरी आसात म्हणजे बऱ्यापैकी काम जाल्लें आसा म्हणजे ह्या सगळ्याक तुमी तुलना करूं शकतात जे कॅन्डिडेट भाजपाचें कार्य आसाच पक्षाचें कार्य आसाच मुख्यमंत्र्याचें कार्य आसाच पूण उमेदवारा भितर सुद्दां तुलना करीत जाल्यार जमीन आसमानाचो फरक आसा म्हणून आयज आमकां आतांच हांव अण्णा कडेन डिस्कस करी हांगा येवचे पयलीं की आमकां बार्शी गांव म्हळ्यार बार्शी पंचायतीक आमकां कशी रिस्पॉन्स आसतलो तो नेटान सांगपालो इतले की आमी 80% तरी काडटले बार्शा ही जमेची बाजू आसा म्हणजे अशे पद्दतीन आयज आमच्या हांकां रिस्पॉन्स मेळत आसा आयज आमी खोला आमची झडपी ते वागांनी आसलेले आमची फातर्पेची सरपंच बाय मनीषा सगळे कॅन्डिडेट येतले आमी अशें करतले तशें करतले म्हण सांगतले पूण हे सगळे करता आसतना आमी भारतीय जनता पक्ष म्हणून आमी इलेक्शन म्हणून काम करनात आमी डे वन सावन काम चालू आसता आमचें काम वर्सभर 5 वर्स चालू आसता आतां जे कॅन्डिडेट येता ते हांव हें करतलो तें करतलो आमी केन्ना सांगनात आमचें कितें काम करता तें करून दाखोवपाचो प्रयत्न करतात आमच्या पक्षाचें जे ध्येय आसा लास्ट मनशा पर्यंत पावपाचें आतां आमचो दोतोर प्रमोद सावंत दिवपाचो आसा तो आमकां कोविडा टायमार म्हणटालो तुमकां कांय भिवपाची गरज ना आमी ताका सांगया आतां ह्या वेळाचेर दोतोर तूं कांय भिवपाची गरज ना तूं तुमचें सीट आमी कन्फर्म म्हणून हांव आमच्या पक्षाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांक ते सदांच आमच्या लोकां खातीर काम करत आसतात जे काँग्रेस किंवा बाकीचे गोवा फॉर्ड बाकीचे पक्ष इलेक्शन येता म्हणटकीर तूं आमी दारान येता मत मागपाक येता आमी सदांच लोकां बरोबर आसता लोकांचें काम करपाचो प्रयत्न करता हांवें फाटले 10-15 वर्सां हांव झडपी म्हणून काम करतालो केन्नाच आमी लोकांच्या कामाक केन्ना कमी पडना जे म्हाज्या वाट्याक जे दिता ते हांवें 5 पंचायतीक काम करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी आमचो दोतोर प्रमोद सावंत गोंयचो सगळो विकास करपा खातीर सगळ्या लोकांक पावपाचो प्रयत्न करता ल्हान बारीकांतल्या बारीक मनशां पर्यंत पावपाचो आनी सगळ्यांक जाप करून फुडें वचपाचो आमचो दोतोर प्रमोद सावंत आसा आनी तांचे हात बळकट करपा खातीर अंजलीक निवडून दिवया आनी आमी 20 तारखेक सगळ्यांनी कमळाचेर मत मारून बाय अंजलीक निवडून दिवन आमच्या दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हात बळकट करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी सहकार करतले अशी आशी बाळगिता.